सांगलेलें पळय न्हू, आतां आमी ताका तेंच सांगलां. आमी तेजी मिटींग जाल्या उपरांत हो प्रोजेक्ट आमी थंयचो बंदारा बांदिना हें आमी तांकां पयले मिटिंगेन सांगिल्लें. आतां ताका फक्त सांगलां हांवें की तो कॅन्सल करता, हांव फायलीचेर रिमार्क मारता आनी क्लोज करता. हांव सॅल्यूट करता पत्रकारांक. तुमकांय हांव तुमचें अभिनंदन करता, कित्याक 49 दीस तुमी ह्या आंदोलना बरोबर रावले आनी आयज सीएमान जो निर्णय घेतला WRD डिपार्टमेंटाक, WRD मिनिस्टराक तशेंच चीफ इंजिनियर WRDचे तांकां ही फायल येतली आनी तेजेर रिमार्क जातलो आनी हे बंदारो प्रोजेक्ट कॅन्सलेशन जातलो. त्याच बरोबर जॅकवेल पंप हाऊस, त्या बरोबर रोड जो आसा दुलबानगर टू कस्टिमर टू मिराबाग होय ह्या 15 दिसांक ऑटोमॅटिक चालू जातले. बरी गजाल आसा. सगळ्यांक थँक्स म्हणटा, हेचो निर्णय बरो. अशें दिसलें की बंदार म्हणटा एक नरकासूर आशिल्लो, ताका आयज नरकासुराचो एक वध जाले कडेन आसा आनी आयज आमी अशें दिसता की हांगा दिवाळी मनोवपाक उबी रावले कडेन आसता. ह्या बंदाऱ्या लागून आमगेले खूब गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें, सगळे 8 गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें आनी आयज खरेंच उमेद जाली की सीएमान लास्ट सांगलें की जी बंदाऱ्याची जी फायल आसा तेजेर आपूण रिमार्क मारता की ती स्क्रॅप म्हणून. आनी ती 1-2 दिसां भितर आमकां तेजी हें मेळटलें. जेन्ना आमी ITI घालतले तेन्ना आमकां तेजी डिटेल मेळटलें. हय, आयच्यान आमी हें केलां की जो आमचो 49 डेज आशिल्ले जो प्रोटेस्ट चलतालो तो आमी सीएमान आमी रिक्वेस्ट केली आनी आमी सीएमाले जें आसा जे उतरां मान दिवन आमी तो स्ट्रायक आनी कॉल ऑफ केले कडेन आसा की आमची जितली डिमांड आशिल्ले पयलीं म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट टोटली स्क्रॅप जावपा आशिल्लो. दुसरें आशिल्लें आमची डिमांड की जे 2 खड्डे जे WRDन इलिगल मारलेले पिट्स, एक हितून उदक भरले कडेन आसा, ते दोन्ही पुरोवपाचे होय डिमांड घातलो, तोय तेणी एक्सेप्ट केला. तिसरो जे WRDन जी अंदाधून ती रस्त्यार केल्ली जो आमगे मेन रोड आशिल्लो 4.5 कोटीचो आमगे प्रोजेक्ट आशिल्लो तो आमगेलो तेका लागून उरलेलो ऑटोमिक्स जावपाचो. सो तोय तो ऑटोमिक्स आमकां करून दितलो, ती आमी क्लियर केले कडेन आसा. आनी चवथे केसीचे जे आमचे 4 जाणांचे लागलेल्यो केसी तेजी तो फाटल्यान घेतलो अशें तेणी हें दिले कडेन आश्वासन दिले कडेन आसा. सो ही 4 आमचे मेन डिमांड आशिल्ले ते ऑलमोस्ट फुलफील जाले कडेन आसा. आनी तेका लागून हांव सरकाराक आमचे थँक्यू म्हणटा, कित्याक खूब त्रास काडले. आमगे जी महिला आशिल्ली, जाणटी आशिल्ली, नेणटी आशिल्ली, रात दीस थंय बसताली, कितले आमी त्रास आमच्यान पळोवपा जायनाशिल्ले. पूण आयज एक खरें अशें दिसलें की हो बंदार म्हणटा एक नरकासूर आशिल्लो तो आमगे मिराबाग गांवां लागलेलो, तेजो आयज कंप्लीट आमी वध केलो, जळून वळून. आयज आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता, आमी थंय आमचे जे प्रोटेस्ट सायट आसा थंय वयतले आनी तेजे आमचे थंय सेलिब्रेशन करतले हें आमी ठरयले कडेन आसा. फर्स्ट म्हणल्यार हेजे जर 50% जर क्रेडीट वयता जाल्यार हे सगळे तुमकां हे जी मिडिया आसा तांकां हे 50% क्रेडीट हे मिडियाक वयता. हांव तुमच्या सगळ्यांचे हे मिडिया जे आसा, जे प्रिंट मिडिया जावं सोशल मिडियाचेर जे मिडिया आसा तांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमी अशेंच हे गोंयकारांचे इश्यू हायलायट करीत रावात, गोंयकारांक न्याय दीत रावात आनी अशीच तुमची जी जो 4th पिलर आमी डेमोक्रेसीचो म्हणटा हो आनी स्ट्रॉंग करीत रावात. आनी आयज आमी जो 50% जो उरलेलो जो आसा तो ह्या सगळ्या लोकांचो, जे गोंयभरचे जे लोक ह्या प्रोटेस्टाक आमकां सपोर्ट केलो, खंयच्यान येवन आमकां हांगा सपोर्ट केलो, तेंचो सगळे एक्टिव्हिस्ट जावं सगळे जे जावं पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयचे सगळे जे लोक आमी कोणाचे हे घेयना पूण सगळ्यांनी आमकां इक्वली सपोर्ट केला. तेंचो सगळ्यांचो हो आयज ही विक्ट्री आसा, ही आख्ख्या गोंयभरची विक्ट्री आसा. सो ही कोणाची इंडिव्हिज्युअल विक्ट्री ना, ही सगळे गोंयभर लोकांची सगळ्यांची एकवटान जेन्ना आनी आयज आमी एक मेसेज दिल्ली आसा, जेन्ना गोंय आनी गोंयचो लोक एक जाता तेन्ना आमी कितेंय करपाक शकता. 49 दीस तेजे पयलीं 1.5 वर्सां आमी हेतू राटाळी करताले आनी 49 दीस आमकां आंदोलनां बसले, आमी केले. तेजे मदीं आमी सीएमा कडेन 2-3 मिटींग जाल्यो आनी खूब आमचे हरतेक भशेन आमचे वाट्याघाटी जाली. लास्टाक सरकारान नमती घेतली आनी सीएमान आयज शेवटाक हो प्रोजेक्ट आपूण रिजेक्ट करता, स्क्रॅप करता आनी तेजे लेटर दिवपाक रेडी जाला. तेन्ना हो आमचो, हांव जाल्यार चडशें करून म्हणटा, आमचो विजय त्याच बरोबर हो मिडियाचो श्रेय आसा तितलोच वाटो मिडियाचो आसा आनी आमचो महिला वर्गाचो आसा, तशेंच आमची एक्टिव्हिस्ट आसा
तेजो बी आसा आनी जे आमचे पॉलिटिकल एक्स MLA दीपक पवारकर तेकाय बी आसा. हे आज जे आमचे ते विजयाची जी आमची श्रेय आसा ते आमच्या सगळ्यांक हे वांटून वयता आनी तिनूय वाठाराचे ते तिनूय वाठाराचे मतदारसंघ आसा तांकां वयतात. आमगे कुरचडे म्हूण सांगे म्हूण आनी सावडे तिनूय मतदारसंघाच्या लोकांक हे श्रेय वयता. एक गोंयांत भितर खुश खबर आनी मिराबागा खातीर सावडेकारां खातीर एक खुश खबर आसा. जे जवळ जवळ 49 डेज जे धरणे आंदोलना बदले जो बंधारो आमच्या गांवांत नाका, आमचे देवस्थान वाचया, आमचो गांव वाचयात, आमचे निसर्ग वाचयात आनी ती जुवारी आवय वाचया, हेजे खातीर सगळो इश्यू जातालो. आनी बंधारो जो WRTच्या माध्यमांतल्यान घालपाक पयलो तो अखेर आयज 49 दिसांनी बंद जाता. हाफ सेंच्युरी जावपाक एक दीस आसलो पूण तो आयज बंद जाता. मुख्यमंत्र्यान बरें डिसिजन घेतलें आसा. हेच मुख्यमंत्र्यान जर एक 10 दीस पयलीं जेन्ना स्टार्टींग करताले 10 दिसां भितर जो निर्णय दिल्लो जाल्यार आनी बरें जातलें. आसो वेळ जरी जालो जाल्यार देवान बरी बुद्ध घातली, त्या कार्या मारू देवसरान बरी बुद्धी सीएमा घातली अशें म्हणपाचें आसा. कारण जो इशू चलतालो तो इशू इतलो महाभयंकर आसलो आनीक तितूंतल्यान राजकारण वेगवेगळ्या माध्यमांतून वयतलें, सीएमाक वेगवेगळे राजकारण कानां भरले वयताले. पूण आयज सीएमान जे डिसिजन घेतला एक शिष्टमंडळाक तेणी मडगांव आपयलें आनी मडगांव तेणी सांगलें आसा की हो बंधारो लोकांक नाका जाल्यार आपूण तो कॅन्सल करता. रिसर तेजी हें आसा प्रत आसा ती आपूण 2 दिसांनी तुमकां फॉरवर्ड करता म्हणलें. म्हणटनीक जे शिष्टमंडळ गेल्ले ज्यो बायलो गेल्ल्यो तेंची चेहऱ्याक एक आनंद दिसून येयलो. आयज सुद्दां सकाळीं एक वेगळें चित्र दिसतालें. कारण पुलिसांनीक जेन्ना प्रोटेस्ट करपाक जे आझाद मैदानाचेर वयताले पणजे आनी तेन्ना तांकां वचपाक दिना आनी मिराबागाच्या पुलार तांकां आडयले. तेजे नंतर लोकय चाळवले. तेजे नंतर CM जो आसा तो सांगेर हॉस्पिटलाचें उद्घाटन करपाक गेलो तेन्नाय लोक वचपाक फुडें सरले, तेन्नाय पुलिसान आडयले. मागीर हें सगळें विचित्र अशें चित्र दिसता का लोकय चाळवले आनी लोकां मदीं आनी पुलिसां मदीं वाद विवाद निर्माण जाल्लो. पूण हें जेन्ना करता आसतना सीएमान जेन्ना मडगांव तांकां आपोवन व्हेलें आनी तांकां जेन्ना सांगलें तेन्ना तो उत्साह जो आसलो महिलांचो किंवा जे शिष्टमंडळाचो तो अनोखा आसलो. एक संघर्श करून जिखलो असो आनंद आसा. आनी सीएमान सांगलें आसा की दोनीक जे खड्डे मारले आसा ते आपूण तातडीन ते पुरोवपाक लायता WRT. तशेंच रोड जो आसा तो रोड सुद्दां आपूण हॉटफिक्स करून दिता आनी खंयचेच तेजे मुखार बंधारो हो मिराबागा येवचना हेंवूय तेणी आश्वासन दिलां. म्हणजे एक वातावरण आगळें वेगळें वातावरण तुमकां सावड्ड्या ह्या मिराबागाक तुमकां पळोवपाक मेळटा. प्रत्येकाच्या चेहऱ्यार हो आनंद दिसता. हांगा आतशबाजीचो हें करून हो जो विजय आसा तो सेलिब्रेशन केल्लो आसा आनी महिलांक खास करून सांगलां 2 दिसांनी हो मोठो आमचो उत्सव जो आसा विजय जो आसा तो आमी मिराबागाक घडोवन हाडटले. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.